नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तुवें हॉस्पिटल सुरू करपा विशीं खासा बसका घेतली. उर्जा क्षेत्रांत भारताच्या जागतीक फुडारपणाचेर भर दिवपी आंतरराष्ट्रीय परिशद इंडिया एनर्जी वीक 2026 दक्षिण गोंयांतल्या ओएनजीसींत जाली. नवी दिल्लीत लाल किल्ल्या सामकार आयोजीत भारत पर्व 2026 उत्सवान स्वतंत्रता का मंत्र वंदे मातरम ह्या संकल्पनेवयलो गोंय राज्याचो चित्ररथ प्रदर्शीत केला. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी भारत उर्जा सप्तक परिशदेच्या माध्यमांतल्यान उर्जा विकासाच्या मळार जागतीक व्यासपीठ उपलब्ध जाल्ल्याचें सांगून देशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला उर्जा संशोधनाच्या मळार सतत प्रयत्न चालू आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तुवें हॉस्पिटल सुरू करपा विशीं खासा बसका घेतली. ह्या वेळार गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे सचीव, भौशीक भलायकी विभाग आनी भलायकी सेवा संचालनालयाचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या हॉस्पिटलाची सद्याच्या सुविधेची मुळावी बांदावळ आनी उपलब्धतायेचे नियाळ घेतले उपरांत 2 फेब्रुवारी 2026 दिसा ही सुविधा भौशीक वापरा खातीर सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेंत जाला. हे सुविधेचें नांव सरकारी हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्र तुवें अशें दवरपाचें आसा. तुवें हॉस्पिटलांतल्यो सेवा सुरू करपा विशीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बसका घेतली. हे बसकेंत तांणी हॉस्पिटलाच्या स्थितीचो नियाळ घेतलो. तुवें हॉस्पिटलांत 2 फेब्रुवारी सावन सगळ्यो सेवा सुरू जातल्यो. सरकारी हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्र तुवें अशें हॉस्पिटलाचें नांव आसतलें अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मेडिसीन, सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स, गायनकोलॉजी, डेंटिस्ट्री, ऑफ्थॉल्मॉलॉजी, पिडियाट्रिक्स, आयुष, फिजिओथेरपी, सायकेट्री, ENT, रेडिओलॉजी आनी स्क्रीन ह्या 13 OPD सुरू जातल्यो. येता त्या 4 म्हयन्यांत ऑपरेशन थिएटरां सुरू जातलीं. दोतोर, नर्सी, MTS, सुरक्षा, हाऊसकीपिंग ह्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांची वेवस्था करपाचो निर्णय बसकेंत जाला. वैजकी शस्त्रक्रिया, ऑर्थोपेडिक्स, गायनेकोलॉजी, दंतचिकित्सा, नेत्रविज्ञान, बालरोग विज्ञान, आयुष, फिजिओथेरपी, मानसोपचार, ENT, रेडिओलॉजी आनी कितलेशेच अशा वट्ट 13 OPD 2 फेब्रुवारी 2026 सावन कार्यान्वीत करपाचे आसात. ह्यो OPD गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी भलायकी सेवा संचालनालयाच्या दोतोरां वांगडा कार्यान्वीत करतले. तशेंच नॅशनल सेंटर फॉर डिजिटल कंट्रोल आनी हेर अशा नामनेच्या संशोधन संघटनांच्या सहकार्यान भलायकी सेवेंत प्रगत संशोधन करपा खातीर हे सुविधेन समर्पीत संशोधन केंद्र स्थापन करपाचो निर्णय घेतला. ह्या ओटीचें संचालन करपाची कामां पयलींच चालीक लावपाचे प्रक्रियेंत आशिल्ल्यान 4 म्हयन्यां भितर ऑपरेशनल थिएटर सुरू जातलीं. पेडणे आनी भोंवतणच्या वाठारा खातीर विकसीत केल्ली एक गंभीर सुविधा आशिल्ल्यान ही सुविधा सुरू केल्ल्या भलायकी सेवा खातीर दुयेंतींक उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटल आनी GMC बांबोळे हांगा वचपाची गरज उणी जातली. उर्जा क्षेत्रांत भारताच्या जागतीक फुडारपणाचेर भर दिवपी आंतरराष्ट्रीय परिशद भारत उर्जा सप्तक 2026 दक्षिण गोंयांतल्या ONGCंत जाली. एनरिचिंग इकॉनॉमी लिव्स बाय एंकरिंग एनर्जी ग्रोथ हे संकल्पनेचेर आदारीत हे परिशदेचें भव्य उक्तावण करून जालें. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी, संयुक्त अरब अमिरात उद्देग आनी प्रगत तंत्रगिन्यान मंत्री आनी ADNOC गटाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी डॉ. सुलतान अल जाबीर, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी देश विदेशांतल्या सगळ्या मंत्री, तज्ञ आनी प्रतिनिधींक गोंयांत येवकार दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या आभासी भाशणान उक्तावण सुवाळ्याक खाशेली उंचाय मेळ्ळी. ह्या परिशदेन 120 परस चड देशांतले सुमार 75,000 वेवसायीक आनी तज्ञ प्रतिनिधी वांटो घेतले. देखून भारत उर्जा सप्तक 2026 हें एक म्हत्वाची माची थारल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. उर्जा संक्रमण, नितळ इंधन, हायड्रोजन, जैव इंधन, उर्जा सांठो आनी नवनिर्माण हांचे विशीं हे परिशदेन खोलायेन चर्चा जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. हाँ। 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री GST दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं
वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत। नेक्स्ट जेन जीएसटी। गोंय राज्य 5व्या आनी निळ्या अर्थवेवस्थे कडेन वता अशी आंतरराष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडल्यार राज्यांक संवसारीक मान्यताय मेळटली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. India's progress towards the Viksit Bharat depends on the reliable energy power that is available, affordable and resilient. Goa fully share this national vision and committed to building a Viksit Goa supported by the sustainable development and future-ready infrastructure. Articulated a clean energy roadmap and with the vision to transition towards the 100% renewable energy by the Goa is committed to advancing both green economy and the blue economy. Balance will define our future where economic progress supports the environmental protection and developmental strength resilience. परिशदेन जगभरांतल्या उर्जा क्षेत्रांतले तज्ञ, धोरणकर्ते आनी उर्जा क्षेत्रांतले उद्देजक सहभागी जाल्यात. परिशदेन उर्जा विकास, आंतरराष्ट्रीय तेल, अर्थीक सुरक्षा, शाश्वत उर्जा वाड आदी विशयांचेर चर्चा जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्हिडिओ संदेशावरवीं परिशदेच्या उक्तावण कार्यक्रमांत मार्गदर्शन केलें. एनर्जी वीक के इस नए एडिशन में गोवा में दुनिया के करीब 125 देशों के प्रतिनिधि जुटे हैं. आप एक एनर्जी सिक्योर और सस्टेनेबल फ्यूचर पर चर्चा करने भारत आए. साथियों, इंडिया एनर्जी वीक बहुत ही कम समय में डायलॉग और एक्शन का एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म बनकर उभरा है. आज एनर्जी सेक्टर के लिए भारत बहुत बड़े अवसरों की धरती है. भारत दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग मेजर इकोनॉमी है. भारत उर्जा सप्तक परिशद उर्जा विकासाचेर चर्चा करपाक जागतीक व्यासपीठ आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. तांणी पेट्रोलियम उत्पादकांच्या मुखेल निर्यातदारकां मदीं भारताची भुमिका स्पश्ट करतना मेक इन इंडिया, स्केल इन इंडिया आनी इन्व्हेस्ट इन इंडिया धोरण खाला संशोधन, रिफायनिंग, सीएनजी, शिप बिल्डिंग आनी पेट्रोकेमिकल्स क्षेत्रांत गुंतवणुकीची गरज उक्तायली. तशेंच जागतीक गुंतवणूकदारांक भारतांत स्केल करपाक आनी गुंतवणूक करपाचें स्पश्ट आवाहन केलें. जो है एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट को बहुत फायदेमंद बनाता है. हमारे यहाँ बहुत बड़ी रिफाइनिंग कैपेसिटी मौजूद है. हम रिफाइनिंग कैपेसिटी के मामले में विश्व में दूसरे स्थान पर हैं. जल्द ही हम दुनिया में पहले नंबर पर होंगे. आज भारत की रिफाइनिंग कैपेसिटी करीब 260 MMTPA की है. इसे 300 MMTPA के ऊपर ले जाने के लिए निरंतर प्रयास हो रहा है. ये इन्वेस्टर्स के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी भारत उर्जा सप्तक परिशदेच्या माध्यमांतल्यान उर्जा विकासाच्या मळार जागतीक व्यासपीठ उपलब्ध जाल्ल्याचें सांगून देशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला उर्जा संशोधनाच्या मळार सतत प्रयत्न चालू आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. This is not only the proud moment for Goa, it is a meaningful responsibility. At this important moment, I would like to express a deep appreciation for the visionary leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, who consistently strengthened India's path towards the energy security, energy self-reliance and climate responsibility. Under his leadership, India has emerged as a global voice of solutions, anchored capability, confidence and commitment. Our energy journey today reflects not only the nation's priority, but also the clear international message India will lead with the responsibility, innovations and inclusive growth. नवी दिल्लीत लाल किल्ल्या सामकार आयोजित भारत पर्व 2026 उत्सवान स्वतंत्रता का मंत्र वंदे मातरम ह्या संकल्पनेवयलो गोंय राज्याचो चित्ररथ प्रदर्शित केला. प्रजासत्ताक दीस उत्सवाचो भाग म्हणून भारत सरकाराच्या पर्यटन मंत्रालया वतीन भारताची संस्कृती, कला, खाणा जेवणा आनी अध्यात्मीक वारशाचेर भारत पर्व उत्सव आयोजीत करतात. भारत पर्व उत्सव 31 जानेवारी 2026 मेरेन लोकां खातीर उक्तो आसतलो. केंद्रीय संरक्षण मंत्रालय आनी राज्य सरकारां मदीं प्रजासत्ताक दीस संचालन, राज्य वा संघ प्रदेशांचे चित्ररथ निवड करपाची प्रक्रिया आनी नेमाच्या कबलाती प्रमाण ह्या वर्सा गोंयचो चित्ररथ भारत पर्व उत्सवांत प्रदर्शीत केला. घोडेमोडणी, पारंपारीक लोकनाच आनी हेर वारशांचें दर्शन ह्या वारशांत घडटा. गोंयचो चित्ररथ तयार करपाचें काम नवी दिल्लीत राष्ट्रीय रंगशाळा शिबिरांत जालें. सुशांत खेडेकर हांच्या देखरेखी खाला कलाकारांनी चित्ररथ तयार करपाचें काम केलें. चित्ररथाक डॉ. साईश देशपांडे हांचें संगीत लाभलां. भेसवण संगीता खेडेकर जाल्यार लोकनाचाची जबाबदारी दिनेश प्रियोळकर हांणी सांबाळ्ळ्या.
भारत पर्व उत्सवात हेर राज्यां आनी संघ प्रदेशांतल्या स्टॉलां सयत गोंय सरकाराच्या पर्यटन खात्यान राज्यांतल्या पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर स्टॉल घाल्या. गोवा संगम हांगाच्या GCA मैदानाचेर जाल्ल्या कर्नल CK नायडू ट्रॉफी एलिट गट ए 4 दिसांच्या मॅचीत गोंय पंगड बरोडा पंगडा बरोबर 236 धांवड्यांनी हारलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 32.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.8 अंश सेल्सियस नोंद जालां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तुवें हॉस्पिटल सुरू करपा विशीं खासा बसका घेतली. उर्जा क्षेत्रांत भारताच्या जागतीक फुडारपणाचेर भर दिवपी आंतरराष्ट्रीय परिशद इंडिया एनर्जी वीक 2026 दक्षिण गोंयांतल्या ओएनजीसींत जाली. नवी दिल्लीत लाल किल्ल्या सामकार आयोजीत भारत पर्व 2026 उत्सवान स्वतंत्रता का मंत्र वंदे मातरम ह्या संकल्पनेवयलो गोंय राज्याचो चित्ररथ प्रदर्शीत केला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी भारत उर्जा सप्तक परिशदेंतल्या माध्यमांतल्यान उर्जा विकासाच्या मळार जागतीक व्यासपीठ उपलब्ध जाल्ल्याचें सांगून देशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला उर्जा संशोधनाच्या मळार सतत प्रयत्न चालू आशिल्ल्याचें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.